प्रेस भावांक जे आसा गोवा स्टेट हज कमिटीचे तर्फेन जे आसा वेलकम करता आनी आयज प्रेस कॉन्फरन्स जे आसा घेवपाचो मेन जो उद्देश आसा मुद्दो आसा तो हें की गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ मायनॉरिटी अफेर्स हज कमिटी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया काल जो आसा सर्क्युलर जे आसा आउट केला की न्यू फॉर्म जी आसा हजाची 2027ची ही फॉर्म जी आसा आउट जाल्ले कडेन आसा वेबसायट जी आसा हजाची ओपन जाल्या आनी दोन हज वेबसायट जी आसा एक हज सुविधा आनी दुसरी जी आसा hajcommittee.com गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हे दोन वेबसायट जी आसा गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे जे आसा पोर्टल जे आसा हे ओपन केल्ले कडेन आसा आनी जे आमचे गोंयकार बंधू जे आसा आमचे गोंयकार भाव जे उत्सूक आसा ह्या पाटी हजाक वचपाक लागून कित्याक गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान ह्या पाटी नवी स्कीम जी हाडली 20 days हज हेका लागून जे आसा लोकांचे एप्लिकेशन जे आसा तुटून पडले कडेन आसा आख्खे गोंयभर आनी जगभर आनी म्हळ्यार हांव सांगूं सोदता की इंडियान जे आसा फर्स्ट टायम इतले जे हज एप्लिकेशन येयले की 20 days जे हज आसा हेका सगळ्यांनी बरी जी आसा फॅसिलिटीज दिली काबा जो आसा आमचो तेजे हरम शरीफ जाका म्हणटा आमी तेजे आनी तेंचे जे आसा डिफरन्स जे आसले ओन्ली 500 मिटराचे जे आसा तेंचे डिफरन्साचे जे आसा तांकां रावपाची वेवस्था खावपाची वेवस्था सगळी वेवस्था जी आसा हे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे तर्फेन केल्ली तांकां तशेंच आमचे स्टेट गव्हर्मेंटाचे माननीय गोंयचे राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान हेणें आपले 2 स्टेप मुखार मारून आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक हेमी दोगांनी जे आसा वांगडा रावन जे आसा हे हजाची जी आसा फॅसिलिटीज कशी आनी बरी करची म्हणून सगळी सुविधा तांकां व्हरपा हाडपाक जे आसा तांकां ट्रक्स जे आसा हेजे अरेंजमेंट केले सामान व्हरपाक लागून तांकां ट्रेनाची वेवस्था केली खंय बसी जे आसा थंय बसीची वेवस्था केली रावपाची वेवस्था सगळी वेवस्था तांकां सगळें आनी आमचे हाजीज जे आसा इतले हॅपी जाले तुमी पळयले आसतले जे हाजीज रिटर्न येयल्या तेमी इतली ब्लेसिंग जी आसा भारतीय जनता पार्टीची प्रत्येक MLA जे आसा आमचे मुखेलमंत्री आमचे पार्टीचे अध्यक्षाक जे आसा ब्लेसिंग जे आसा ते आमचे MPs बाब सदानंद नरवणे जावं आमचे श्रीपाद भाऊ जावं जे सदांच जे आसा गोंयाक लागून वावरता देशाक लागून वावरता हांकां लागून जे आसा ते वेव्हार केले आयज सांगपाक म्हणल्यार की 22 जून 2026 जे आसा ह्या डेटीक लागून हजाचे फॉर्म जे आसा ओपन जाल्या आनी हो पोर्टल जो ओपन जाला हो 28 जुलय जो आसा आनी 28 दीस पसून जे आसा पोर्टल जो आसा ओपन आसतलो आनी मागीर हो पोर्टल जो आसा गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो पोर्टल जो आसा बंद जातलो मागीर लोकांक हजाचे फॉर्म भरपाक मेळपाचें ना आनी फॉर्म भरता आसतना 10 ऑगस्ट 2026 आनी हे ऑगस्टाचे 10 तारखेक लोकांनी जी फॉर्म भरता तेमी इमिजिएटली जे आसा अमाउंट जो आसा 1,52,300 जे आसा EDD चॅक जे हितून माध्यमान जे आसा ते पेमेंट करतात गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया जे आसा तेमी जे आसा पेमेंट करपाक पडटले मागीर बाकीचो जो कुर्रा आसा स्पेशली जो कुर्रा म्हणल्यार जो आमकां जो कोठा मेळटा ह्या कोटाक जो आसा 20 डेजाचो जो फॉर्म आसा हेका भरपूर लोकांचो जो आसा आख्खे देशभर म्हाका दिसता लोकांनी जे आसा हेका स्पेशली 20 डेजाचो वचपाक लागून स्पेशली आमचे जे सर्वीस करता लोक स्पेशली गव्हर्मेंट सर्वंट जे लोक आसा जे आपली बिझनेसमॅन्स आसा हे चडशे लोक जे आसा 20 डेजाचो फॉर्म भरता सो दॅट दे कॅन परफॉर्म द हज एंड दे हॅव टू कम बॅक टू जॉइन देअर ड्युटीज सो तांकां लागून जे आसा हो ही स्कीम हाडलेली आनी म्हाका दिसता ही स्कीम आख्खे आमचे नरेंद्र मोदीन ही जी स्कीम हाडली हे स्किमाक जे आसा आख्खे देशाचो जो आसा कम्युनिटी जी आसा आमची मुस्लीम कम्युनिटी स्पेशली जे आसा नरेंद्र मोदी आमचे देशाचे पंतप्रधान जे आसा हांकांय देव बरें करूं म्हणटा की अशें जे आसा कॉन्सेप्ट एक चिंतून हाडप डिफरंट वेगळे तराचे जे इतली वर्सां जाली आमचो देश जो आसा स्वतंत्र जाल्या पासून हे केन्नाच जे आसा कोणें कॉन्सेप्ट जो आसा सोदूं नासलो हो कॉन्सेप्ट जो आसा तेमी आमचे किरण रिजिजूचे थ्रू जो आसा हो करून हाडलो म्हणून तांकां हांव गोंयचे जे आसा स्टेट सरकाराचे तर्फेन जे आसा तांकां जे आसा देव बरें करूं म्हणटा फॉर्म भरता आसतना ओरिजिनल पासपोर्ट आपले तेजी कॉपी जी आसा तशेंच जो पासपोर्ट स्पेशली हांव जे हाजीज फॉर्म भरता तांकां सांगूंक सोदता अजून तुमचे कडेन टायम आसा 31/12/2027 हेजी व्हॅलिडिटी जी पासपोर्टाची आहा तोच पासपोर्ट जे आसा आमी हो
हजाचे जे आसा फॉर्म भरपाक जे आसा करतले तेजेरूय विजा लागतली. आनी एक फावटी रिपीट करता, 31/12/2027 ही व्हॅलिडिटी आसा जे पासपोर्टाची. होच पासपोर्ट जो आसा हो आमी विजा लागपाक जे आसा व्हॅलिड करतले गव्हर्मेंट ऑफ सौदी अरेबियाचे तर्फेन जे आसा. नाजाल्यार तेंचे कोणाक समज एक दीस पसून मुखार वयता तांकां विजा लागपाची ना. सो रिन्युअल कोणाक करपाचें आसा, अजून तुमचे कडेन 20 दीस आसा. तत्काल पासपोर्ट घालून जे आसा आपले आपले पासपोर्ट जे आसा सगळ्यांनी जे आसा रिन्युअल करून घेवचे. आधार कार्ड विथ करेक्ट स्पेलिंग्स, फोटोग्राफ्स, वायट बॅकग्राऊंड जो आसा फाटल्यान जो फोटोग्राफ आनी कॅन्सलेशन ऑफ चॅकबुक जो आसा आनी पासबुक हेची कॉपी जी आसा हाडून जे आसा तेमी आपूण स्वताय अपलोड करूं शकता. अदरवायज हांगा ऑफिसान जे आसा आमचो स्टाफ बसला तेंचे कडेन जे आसा येवन जे आसा ही पासपोर्टाची सुविधा जे भरपाक लागून फॉर्म तांकां समज डिफिकल्ट जाता ते येवन हांगा भरचे. हजाचे फॉर्म भरपाक लागून आनी कसले जे आसा तांकां इश्यूज आसा ते रिझॉल्व करपाक लागून जे आसा आमच्या ऑफिसान हांगा स्टाफ गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचो स्टाफ बसयला. आमचे तांकां येवन जे आसा तेमी फॉर्म भरचे. आनी एक फावटी मागणी करता गोंयचे जे लोक उत्साहीत आसा हजाक वचपाक लागून आनी इतली पसून मागणी करता की जे प्रायवेट वचपाक सोदताले आयज लोकांनी जे गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचे तर्फेन जे लोक गेल्या तेमी अपील केल्या लोकांक की प्रायवेट वचून आसतना तुमी स्टेट गव्हर्मेंटाचो लाभ घेया. प्रायवेटाक तुमी गेले जाल्यार म्हाका सांग 7 लाख 8 लाख रुपये चार्ज करता. आमी हार्डली गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया जी आसा 3,40,000 3,30,000 इतलेच जे आसा चार्ज करून जे आसा आयज तुमकां जे हजाक धाडटा. आनी व्हडलेशे ट्रॅव्हलिंग जे आसा आमी काय तुमचे कडेन जे आसा घेयना. सो मागता तुमचे कडेन की मॅक्झिमम लोकांनी हो बेनिफीट जो आसा हाज्याचो घेवचो आनी गोंय सरकाराचे तर्फेन आनी पार्टी अध्यक्षाचे तर्फेन जे आसा सगळ्यांक जे आसा देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. फॉर्म फिलअप करपाची पोर्टल कशी आसता? फॉर्म फिलअप करपाक लागून ऑलरेडी जे आसा आमी फॉर्माची वेबसायट जी आसा जेन्ना तुमी फॉर्म भरता ऑटोमॅटिकली थंय येयत वयता तुमकां आनी ते तुमी जे आसा फॉर्म फिलअप करीत वचपाचे. ऑटोमॅटीक जेन्ना फर्स्ट तुमी फॉर्म फिल करता सेकंड तुमकां मेळटले. अशें करून जे सिरियल नंबर वायज जे फॉर्म फिल करतले ऑटोमॅटिकली वेबसायटीचेर जे आसा हें सगळें तुमकां थंय पोर्टलाचेर मेळटा. सो तुमकां व्हडलेशें गरज ना. आनी ना जाय कोणाक भरूंक जायना कोणा कडेन. They have to come in the Hajj office and they will fill up the forms and do all the needfuls. पोर्टल केन्ना स्टार्ट जाता? कालच्यान जे आसा पोर्टल जो आसा स्टार्ट जाला. आमचो जो सर्क्युलर जो आसा वो आउट जाला. बट कालच्यान जे आसा आमचे हजाचे फॉर्म भरपाचे कालच्यान सुरू जाल्ले कडेन आसा. आनी काल लोकांनी फॉर्मां भरली, आयजूय लोकांनी फॉर्मां भरली. आनी तुमच्या माध्यमान जे आसा गोंयचे जे आसा सगळेन जनतेक जे मुस्लीम कम्युनिटीचे भाव आयज आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे खाला सकल हें मिनिस्ट्री येता वो चॅरमनशीप येता यांचे तर्फेन जी सुविधा तुमकां मेळपाक लागल्या. आमचे पार्टीचे अध्यक्षूय हे लेवलाचे दामून एक जे आसा काम करपाक लागल्या. कशें तरी आनी तांकां कितें बरें तांकां सुविधा दिवची म्हणून. सो म्हाका दिसता की हें गोंयचे जे आसा जनतेन हेचो लाभ घेवचो म्हणून. अनेक गोवा गव्हर्मेंटान देवदर्शन यात्रा काडिल्ली आसा. तुमी ते अजमेर तुमचे धाडपाक ट्रायल केले ते खंय पावलो कितें जालें ते? आमी गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक हाचे तर्फेन जे आसा रिक्वेस्ट केल्या की सगळे आमचे जे बंधू आसता कम्युनिटीचे लोक आसता गोंयकार आसा मुस्लीम कम्युनिटीचे सगळ्यां कडेन आयज 3,40,000 जे आसा भरून हजाक वचपाक मेळना. बट खंय जेन्ना देवदर्शन यात्रा जे वयता थंय आमचेय लोकांक जे आसा स्पेशली ट्रेन करून जे आसा अजमेर किंवा केरला जे आसा हांगा सय्यद सादाताचे मजाराचे धाडचे ही वेवस्था करची म्हणून.